and to celebrate the women and hospitality. आयुष गावकर समजा खंय आसत जाल्यार तांच्यांनी कृपया हांगासर येवचें. जी कॉमेंट्री बॉक्सार आसा थंयसर आयुष गावकर ताजो फादर ताका हांगासर रावता. आयुष गावकर समजा हो आवाज तुज्या काना मेरेन पावता जाल्यार बेगिनात बेगीन हांगा येवचो. आयुष गावकर. आयुष गावकरांक बरें उदंड आयुष्य आनी आरोग्य मेळचें ह्या सावेसान ताचे पालक ताची ह्या भायर वाट वयतात. आयुष गावकर तूं खंय आसा थंयच्यान बेगितल्या बेगीन ह्या कमेंट्री बॉक्सा कडेन येवचो. हेंच सांगता तुजो डॅडी तुजी वाट पळयता. आयुष्याचो डॅडी आयुष्याची वाट पळयतात. आमचे कलाकार ह्या निकालाची वाट पळयतात आणि तुम्ही आमी सगळीं जाणां केन्ना ती नौका स्पर्धा सोडटली हाची वाट पळयतात. पूण जरी ही स्पर्धा जरी ही सर्त ह्या घडये सोंपता आसत पूण ही निरंतर आमच्या मिडियेच्या मार्फत आमच्या बरोबर आमच्या वांगडा रावती यादीच्या ह्या गाठोड्यांत आमी ही जी स्पर्धा आसा ही जी सर्त आसा ती केन्नाय पळोवपाक शकता. आयुष गावकर समज हांगासर आसा जाल्यार बेगिनच्या बेगीन कमेंट्री बॉक्सा कडेन येवचो. उदक कशें आसचें जाल्यार तें शांत आनी पारदर्शक अशें आसचें. आपलें रूप त्या उदकान पळोवपा सारकें आसचें. पूण आयज ह्या उदकाक सुद्दां खारो जायना आनी म्हणूनच हें उदक सुद्दां नाचपाक लागल्या. उदकाची देख आमच्या सगळ्या ऑडियन्सांनी घेतल्या म्हणून ऑडियन्स शांत आसा आनी उदक नाचता. कितें मजेची कशी गजाल. Okay, ladies and gentlemen, let us celebrate this festival in a more kind of this tradition, more kind of fashionable way. कितें करपाक जाय जाणा सगळ्यांच्या हातीन मोबायल हो आसाच आनी हांव पळयता प्रत्येकाच्या हातीन मोबायल आसा. सगळ्यांनी आपल्या मोबायलाचो फ्लॅश लायट जो आसा तो ऑन करचो आनी एक तुलना जी आसा ती आधुनीक पद्दतीन मनोवपाक आमकां सहकार्य करचें. And yes, I can see some of the flash lights coming up. Very good, all of you, come on. Battery सोंपता आमची एनर्जी सोंपना तुमची बॅटरी यूज करता. Come on, everyone, rise and shine. Let us be that shining star. म्हाका तुळशी मायच्या सायडीक चड मोबायल्स आसा चड पेट्टा. चल लाईट पेटवूया. Come on, everyone. लाइट वाले Okay, to set a different tone to this lovely gathering, we are playing one of the famous Kokani songs. Kokani Gita, Kokani Pada, ही खरेच सगळ्यांची मनरिजवण करता. And if you are thoroughly enjoying this song, then make sure your flashlights are on. Okay? समज तुमचा हे पद जे आसा ते मनापासून एन्जॉय करपाक जाय जाल्यार उपकार करून मोबायलाचे लायट जे आसा त्यो परतून एक खेपेक ऑन करच्यो. हे मोबायलान तुमचे पद जे आसा ते आमी तुमच्या पर्यंत पावयता. Can anyone guess which song it will be? एक दो टीम ह्या प्रदर्शना खातीर मुखार येतात. कोण खंयच्यान लायटी सोडटा हें कळना. तोंडांतल्यान पाखांतल्यान वयल्यान सगळ्यान कोण कोण लायटी सोडत आसा वो धुंवर जायत आसा.
कांयच दिना भितर कोंकणी पद तुमकां सगळ्यांक गाजोवपाक, तुमकां सगळ्यांक नाचोवपाक आमी तुमच्या मुखार घेवन येतात. गोंयच्या इतिहासांत रिपोनव जी आसा न्ही ती सामकी खाशेली अशी आसा. सर्तीच्या नदरेंतल्यान सुद्दां ती खास जातात, मनरिजवण करपाच्या नदरेंतल्यान सुद्दां ती खास जातात, भक्ती भावाच्या नदरेंतल्यान सुद्दां ती खास जाता. All right, ladies and gentlemen, make yourself comfortable to enjoy the next particular song. And yes, the rhythm is setting as high, all of you. So get your flashlight on for the mobile phone. Sing it up, come on everyone. And those who are sitting idly, just wave your hands. Feel the music. You feel like singing, come on. Bring it on your lips. Make some noise, everyone, enjoy. Everyone now. Make some noise, everyone, come on. Send the energy, send your tone high. In your proud moments, and just say your jumping fast. And this particular song, come on everyone. It's very sad to see only few fresh eyes are on. Is this your first time? We can see a wonderful display of effort, energy, time, innovation, design. Each one is, I think, a makeup artist who has beautifully decorated the bride, the boards. आणि ते सगळे कलाकार एक मेकअप आर्टिस्ट कशे आसा न्ही आपल्या आपल्या व्हंकलेक सामके बरे नटयल्ले आसात, सजयल्ले आसात, बरो मेकअप केल्ले आसात. Each of the brides is glowing, shining and glittering. ताच्या फाटी भावना ही भरपूर गरजेची आसा. एक पद उर्बेभरीत आसचें, सगळ्यांक एकठांय करपा सारकें आसचें. ह्याच हावेसांतल्यान आमी आज जायतीं पदां ह्या वेळार आयकतात. तुम्ही सगळ्यांनी उपाट असो मोग आमकां ह्या कार्यावळीक दाखयलो.
सगळ्यांनी आपली काळजी घेवची, हेरांची काळजी घेवची. कांयच दिना भितर ही नौकानयन स्पर्धा ह्या वायवटात संपन्न जातली. सगळ्यांनी एकवटान आनी एकचारान रावचें हेच मागणें हांव व्यवहार करता. सगळ्यांक बरी रात आवडटा. आयज ह्या सुवातीचे जायते पोलीस निरीक्षक हांगासर आयिल्ले आसात आनी त्यांच्या सगळ्या कडल्यान तुमकां एक ल्हानशी कळवणी आसा. वयताना सगळ्यांनी काळजी घेवची. प्रत्येक पोलीस भावा आनी भयणीक सहकार्य करचें. शिस्त बाळगची. चेंगरा चेंगरी जावची न्हय हाची जतनाय आमी सगळ्यांनी घेवया. सुशेगादपणान घेवया. पयल्या फावट येद्या मोठ्या संख्येन आमी हांगासर पोलीस फोर्स वयतात. आमच्या सगळ्यांची काळजी घेवपा खातीर, संरक्षण करपा खातीर आनी म्हणूनच आमी ह्या सगळ्या पोलीस भाव भयणांक सहकार्य करूया. इतलेंच नम्रायेन मागता. आणि स्पेशल थँक्स टू गोवा पोलीस, ट्रॅफिक पोलीस, फायर अँड एमर्जन्सी सर्व्हिस, हेल्थ सर्व्हिस अँड ऑल द अदर स्टेक होल्डर्स ज्यांच्यानी ही स्पर्धा यशस्वी जावपाक मदत केली. आणि स्पेशल थँक्स टू ऑल द आर्टिस्ट ज्यांच्यानी ही सुंदर अशी कलाकृती हांगासर वाळवंटीच्या पात्रान हांगासर हुबेहूब ज्यो प्रतिकृती आसा, ज्यो आमी रेप्लिका म्हणटा, त्यो रेप्लिका आमकां हांगासर पळोवपाक मेळ्ळ्यो. म्हणून तुमचे सगळ्या कलाकारांचे आमी आयोजकाच्या वतीन मनाकाजासून आभार व्यक्त करता. Gratitude is not a final note, but it's a beginning of new bondings. आयज तुमकां सगळ्यांक कृतज्ञ जायत आसतना हांव सगळ्यांक बऱ्या मागता. मनाकाजासून देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या ह्या सुवाळ्याक हाजीर आशिल्ले गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतजी, गोंय मतदार संघाचे आमदार सन्माननीय प्रेमीक शेख सर, साखळीची नगराध्यक्ष मोहनाद्रीक सिद्धी प्रभू परब, तशेंच कारापूर पंचायतीचे सरपंच गुरवबा आनी हेर मानेस्त जे ह्या वेळार नामाचेर उपस्थित आशिल्ले. तशेंच श्री राहुल गुप्ता, नॉर्थ गोवा एसपी, डेप्युटी कलेक्टर शुभम नाईक, जॉइंट डायरेक्टर श्री प्रवीण शिरोडकर, श्री दीपक नार्वेकर, नगरसेवक पंचवांगडी विवेक नाईक. स्पेशल थँक्स टू विवेक नाईक, डिरेक्टर आर्ट अँड कल्चर, जे कितलेशेच दीस जाले विवेक नाईक सर जातीन लक्ष घालून ही स्पर्धा यशस्वी जावची म्हणून यत्न करता. म्हणून स्पेशल थँक्स टू श्री विवेक नाईक, डिरेक्टर ऑफ आर्ट अँड कल्चर डिपार्टमेंट. तशेंच माचेर आशिल्ले माचेर नाशिल्ले ज्याने आयची ही खासा सर्त यशाच्या टिंगसेर करपाक आमकां सहकार्य केल्लें आसा ते सगळ्यांक बरें मागता. हांव श्याम गांवकर आनी त्याच बरोबर स्वता समृद्धी सुरय गणपुरे तुमकां सगळ्यांक मनाकाजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्या कलाकारांची तोखणाय आमी ह्या वेळार करता. आनी तुमी सगळे मोवाळ अशे आमचे प्रेक्षक वर्ग, तुमच्या उपस्थिती शिवाय आयची ही कार्यावळ खरेंच अपुरी आसा. ती पुराय मात्तूय जायना. तुम्ही तुमचो वेळ दिलो, आमकां सहकार्य केलें, मनाकाजासून धन्यवाद. खास थँक्स टू ऑल द रिपोर्टर्स ज्यांच्यानी ही प्रसिद्धी आमकां दिली. रिपोर्टर्स ऑफ विविध मिडिया हाऊसेस, बोथ इलेक्ट्रॉनिक, प्रिंट अँड डिजिटल. तुमचे खऱ्यांनीच आम्ही आयोजकाच्या वतीन खास आभार व्यक्त करता की तुम्ही लाईव्ह कव्हरेज आणि गेले कितलेशेच दीस या स्पर्धेची इतिवृत्त बातमी तुम्ही तुमच्या वर्तमानपत्रात आणि तुमच्या मीडिया चॅनलांनी चलयतात. ताका लागून आयोजकाच्या वतीन सगळ्या मीडिया भावांचे आम्ही आभार व्यक्त करता. तशेंच परीक्षकांचे सुद्धा आभार.
इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट उल्ला समृद्धी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट वीज खाते जो उत्सव खऱ्या Special thanks to all the staff members of electricity department. त्यांच्यानी कितलेशेच दीस लागून ते आणि फायर ब्रिगेड कितलेशेच दीस हांगासर काम करता. स्पेशल थँक्स टू फायर ब्रिगेड अँड इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट. तुमका सदांच FM रेनबो 105 या ट्युनाचेर श्याम गांवकरजी आमकां आयकुपाची संद मेळटाच आनी म्हणून तुमी तांकां सुद्दां फेसबूक जावं इंस्टाग्राम ह्या माध्यमाचेर फॉलो करचे. बऱ्यो बऱ्यो काणयो बऱ्यो बऱ्यो मुलाखती ते तुमच्या सांगतान हाडत आसता. पहिला राउंड ह्या वेळाचेर हांगासर संपन्न जाता आनी दुसऱ्या राउंडाची आमी तयारी करता. ह्या बोटीचो पहिलो राउंड आमी ह्या वेळाचेर संपन्न जाताना पळयतात. चौफेर अशें निरीक्षण आणि परीक्षण ह्या वेळार जाता. अंदूच्या वर्सांत अशें पळोवंक वचत जाल्यार चडांत चड बोटी ह्यो पर्ये वाठारांतल्यान आयल्यो. त्या उपरांत विठलापूर वाठार बोट बेश्टी तयार करणं आणि मागीर ताका लायटीनी सजोवप म्हणजे कितली कुशलताय कितली क्रिएटिव्हिटी. एक एक बोट तुमच्या मुखार येतात. बऱ्यांतल्या बरी मांडावळ घेऊन एक उमेद घेऊन टाकाऊ टिकाऊ जावं इको फ्रेंडली पद्दतीन ह्यो बोटी तयार केल्ल्यो आसा. स्पेशल थँक्स टू सुधू साळगांवकर आणि राहुल चारी हांकां पाणयातली सगळी जबाबदारी तांच्यांनी सांभाळ्या म्हणून अशा आयोजकाच्या वतीन म्हाका विनंती केल्या की सुधू साळगांवकर आणि राहुल चारी हांचे खास खास देव बरें करूं. प्रत्येक नदरेंतल्यान ही बोट जैतिवंत जाता आणि अश्यो ह्यो सगळ्यो बोटी एका परीक्षकाच्या नदरेंतल्यान कलाकाराच्या नदरेंतल्यान उपस्थितांच्या नदरेंतल्यान जैतिवंत जाताना आमी पळयतात. आणि समृद्धी कला आविष्कारान सजिल्ली ही बोट पहिल्या फेरीतली निमणी बोट जी आमच्या सांगणार आसा. आता सेकंड राउंडाक सुरवात जाता. पहिल्या फेरीतली ही स्पर्धेक सुरवात जाली आसा. टोटल 26 नौका अंदूच्या ह्या स्पर्धेक सहभागी जाल्ले आसा. We are getting a beautiful
beautiful tray to our eyes. Make the soup आमकां ह्या वेळार प्राप्त जाता. It's an incredible effort of all our participants, our youth especially, and creating this masterpiece. ही पहिली जी बोट जावन आसा ती किंग्स ऑफ राजवाडा विठ्ठलापुराची आसा आणि सेकंड नंबर जी कलरफुल लाइटिंग आमकां पळोवपाक मेळटा सर्वंट स्टार सर्वंट हांची आसा. सेकंड नंबर बोट सर्वंट स्टार सर्वंट. Boat Festival is first 2 year census in all the menus. Ladies and gentlemen, taking in your hearts and soul the slice of Indian traditions, Indian culture and Roman heritage. Gulchadani Sincha Mubarakah. तिसरी जी बोट आसा ती जावन आसा भानुदास कुकेरकर हांची भानुदास कुकेरकर. चौथी बोट आर्टिस्टिक वेंचर काराकोल. नंबर 4 आर्टिस्टिक वेंचर काराकोल. The Tripurari Purnima Boat Festival is today happening right here at the banks of Albuquerque. It's a celebration of our culture, it's a celebration of our legacy. It's a celebration of teamwork. It's a celebration of Roman heritage. वर्सात सहभागी जाल्लो नौका अशें आसात. पहिली जी गेल्या किंग्स ऑफ राजवाडा विठ्ठलापूर सर्वंट स्टार सर्वंट भानुदास कुकेरकर आर्टिस्टिक वेंचर कारापूर. सरिता गुरव अर्जुन मजिक परिये शंकर वांगणकर कारापूर. प्राजक्ता गुरव राणीवाडा परिये अभिजित राणे परिये पांडुरंग सावंत राणीवाडा परिये साईराज पेडणेकर कृष्णा परिये वंश सावंत सावंतवाडा परिये श्रीकृष्ण माजी परिये आदि जोडणकर सावंतवाडा आवडा. सर्वेश गुरव गुरववाडा. सचिन सावंत गुरववाडा परिये सांगली फातर्फेकर विठ्ठलापूर. सुशांत नार्वेकर विठ्ठलापूर. तीर्थराज पुजारी विठ्ठलापूर. स्वप्नील पुजारी विठ्ठलापूर. विघ्नेश वेदांत साळगावकर विठ्ठलापूर. सुचेंद्र तारी सावंतवाडा परिये. ब्राह्मणी भोळवाडा परिये. अनिकेत साखळकर विठ्ठलापूर. रामाराणे परिये आणि शिवानंद सावंत परिये. Traditionally, boats decorated with lamps and flowers sail around the river, symbolizing victory of the good over evil. वाईटाचे बऱ्याचे जग दाखवली आमच्या ह्यो सगळ्यो जायत्यो बोली. सुंदर अशें प्रदर्शन आयज ह्या मालवणीच्या काठार आमकां पळोवपाक मेळटा. समृद्धी एक गजल म्हाका मिस जाता आयज. इतली ही कला आसा, ही कलेचो आविश्कार आमकां पळोवपाक मेळटा आनी आमचे प्रत्येकाचे दोळे तांचे लागून रावल्ले आसा. पूण कोणूच ताळयो मारिना. कित्याक लागून आसतलो? ताळयांचो आवाजच ना. We Saglikas, we Govans are not ready to set a trend of appreciation. So सगळ्या लागीं बघता की उपकार करून जेन्ना एक बोट मुखार सरतात जालो सगळ्यो जायत्यो बोटी तुमच्या दोळ्या मुखार आसात. तुमच्या हातीन मातसो एक्सरसाइज दिसना नेटा टाळ्याचो गजर दियात. पोदरच्यान आमी ह्यो ताळयो तुमच्यो मिस करतात. आमी चकपाची गरज ना. तुमची कला जी आसा ती तुमच्या पर्यंतच पावपाक जाय. देखून सगळ्यांनी आमकां सहकार्य करचें. तुळशीमाळ्या बशिल्ले लोक अजिबात हात हालयना. सो सगळ्यांक विनंती आसा मातशे तुळशीमाळ्यातल्यान लेगीत जोरदार ताळयो जावं दी. थँक्यू. बोटी सजून वजून आयज तयार जाल्ले आसात. The river is shimmering, the boats are ready, and excitement is in the river. प्रत्येक बोटी दिले त्यांना त्या नावाचा संदर्भ आम्ही लावचो तरी कोण.
as today the moon smiles over the river. Let us carry this divine light in our hearts. गोडी फाटन आशिल्ली ही divine अशी light भक्तिभावान सजिल्ली ही रात हो उजवाड काळजा पोशान आमी दवरुया. आमचो सनातन धर्म हिंदू धर्म कितलो जागृत आसा हाची जाणविकाय आमकां ह्या उत्सवांतल्यान जाता, ह्या पौर्णिमेंतल्यान जाता. प्रत्येक गोडीचे प्रदर्शन wow, it's a fabulous event coming up from our youngsters. Perfect execution. And yes, the Vitthal is rising. भगवान विठ्ठलाक ताणी अपूर्वाय मुखार हाडिल्लें आसा and the timing is really very crucial. गोडीचें परीक्षण हे सामकें बारकायेन जाता. तुम्ही रंगाक कशे ठेवले आसात, सजावटी खातीर कितें सामान तुम्ही वापरले आसात, हे सगळें बारकायेन आमचे परीक्षक जे आसा ते परीक्षण करता. तुमचो नीटनेस, क्लेनलीनेस, तुमची बोट ह्या उदकाचेर कशी फ्लोट जाता, ह्यो सगळ्यो गजाली मदीं धरून बऱ्यांतलो बरो रिजल्ट दिवपा खातीर आमचे परीक्षक हे सक्षम आसात. परीक्षकांचो निर्णय हो अंतीम आनी बंधनकारक आसतलो. The decision of the judges will be final and binding. Addition to it, या स्पर्धेचो जो बक्षीस वितरण समारंभ जातलो तो थोडेच उपरांत जातलो आनी हाचो रिजल्ट सगळ्या वर्तमानपत्रांनी प्रसिद्ध केलो वतलो आनी डेट जे बक्षीस वितरण समारंभाची डेट आसा ती ह्या उपरांत आमी जाहीर करतले. सो थोडे दीस तुका थांबचे पडटले फायनल रिजल्टा खातीर. 1-2 दिसां भितर हो फायनल रिजल्ट तुमच्या सामक्या वर्तमानपत्राच्या माध्यमांतल्यान पावतलो हाची तुमी जतनाय घेवची. काळजाचे ठोके हे बंद नाकात. रिजल्ट कितें आसा तुमकां रोखडोच कळटलो. आमी वाट पळोवया. उमेद जी आसा, उमेदीन पेटयिल्ली आज जी वात आसा ती पालोवपाक दिवया नाका. Let us rise, let us shine, and let us witness this grand culture and festivals of hope. केन्ना अशें दिसता की परीक्षा करप ही कितलें कठीण आसता न्ही. ही समजा एक कलाकृती पळय जाल्यार म्हाका जाल्यार तितलें डॅरिंग ना. हय, कित्याक जो परीक्षक आसा तो कलाकार एक पयली आसा. कलाकार तो कला ती आत्मसात करता आनी मागीर एक परीक्षक म्हणून ती जापसालदार कितें सांबाळटा. म्हाका जाल्यार दिसता की परीक्षकच न्ही ते प्रेक्षक कितें आसा दोनूय बाजून ते प्रेक्षक तांकां सुद्दां प्रश्न पडलो आसता की कोणाक प्रायज दिवप. तशें पळोवंक वचत जाल्यार आमचे प्रेक्षकूच बरे परीक्षक आसा न्ही. जे रिजल्ट आमचे ऑडियन्स दिवपाक शकता ते खरेंच खूब लायव्हली आसता, पूण जे बारकावे आसता ते मात आमचे परीक्षकूच पळोवपाक शकता. It's very easy to judge the overall impact of each of the votes, but the detailing requires expertise. बोट धाकटी आसली, बोट व्हडली आसली, बोट करप आनी ती उमेदीन लोकां मुखार हाडप हातूंत एक वेगळ्या पद्दतीचें सामर्थ्य आसा. आणि आज त्याच सामर्थ्याचे जैत आमकां हांगासर पळोवपाक मेळटा. This festival has gained tremendous popularity, thanks in large part to Government of Goa, Department of Tourism, which has been promoting it extensively, hereby arranging the special trips
particular destination. Ladies and gentlemen, Goa is considered